हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलाच्या ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आता जस्ट माझी गुड मॉर्निंग जाल्या आणि आता वाजत येयल्या 11 जावपा गेल्या आणि आयज म्हाका खूब मन करता डोसा खावपाचे. तर आता हांव करतलें डोसा. पयलीं स्विगी वरसून हांव डोसाचो पीठ आसता पळय न्हू ते ऑर्डर करून घेता आणि मागीर डोसा करता. ताच्या पयलीं भाजी करून घेता. तर तुम्ही ब्लॉग माझा कंटिन्यू पळया आणि हांव कशे तरेन करता पळय न्हू तेय पळया. चला फ्रेंड्स. भायर वचपाकूय फ्रेंड्स वाज येता म्हणून स्विगी एक बरें पडटा. मातशें कितें जाय तें आपले ऑर्डर मारले काय 5 मिनटां भितून सगळें येता. वा कितें जाय तें हांव सडसडीत तेचेरूच ऑर्डर करता केन्नाय. सो आतां हांवें बॅटर ऑर्डर केला जो म्हाका जाय पळय न्हू तो येतलो आतां रोकडो. मागीर हांव जे पळय भाजयेक लागता पळय ते सगळे कट करून घेता पयलीं. A few moments later. फ्रेंड्स आता हांवें 2 गुलाब जामुनाची पॅकेट हाडल्या कित्याक म्हाका आयज गुलाब जामुन करूंक जाय. आनी हो डोसा बॅटर आता हितून काडून घेता कंटेनरान आणि मागीर आमी करया. आनी हांगा फाटल्यान हर्षाची येयलेली ताका मम्मी गजाली सांगता जेवणा कडेन कटकटी आनी कितें कितें सांगता दोगांय जाणां एकामेकांक. आनी पळयात म्हाजी हांगासर भाजी शिजली आनी हे डोसाय रेडी. पळयात थोड्यान काडले पयलीं आनी आतां कायलेर घातल्या. ओमकारूय बेगीन येतलो आयज घरा सो तेकाय लागून काडून दवरता. आता घेता च्या हांगासर. तुम्ही येया फ्रेंड्स. माझी च्या बीन घेऊन जाली आणि येयल्या पायपलायन ब्लॉक झाली की आपल्या मोबायलाची. मेसेज येयना खंय फ्रेंड्स तिका तिचे मोबायलाची पायपलायन ब्लॉक जाल्या. फ्रेंड्स आता घेतला हांवें हांगासर हे गुलाब जामुन करपाक. कित्याक हांव न्हू फ्रेंड्स जेयल्या उपरांत म्हाका मातशे गुलाब जामुन बीन लागता. हांवें पळय कितले टिना हाडून हाडून वापरता. ओमकार आयज ताका रिहर्सल आसली ताका लागून तो सुटबूट मारून हे गुलाब जामुन अशी तीन डबे आणि आनीकूय आसतले कितले तरी ऑर्डर करता स्विगी वरसून आणि ते हाडटा. कित्याक जेयल्या उपरांत म्हाका गोड जाय पडटा ताका लागून. आनी हे गुलाब जामुन हांगासर थोडे भाजता आनी थोडे रेडी हा पळोवंक शकता तुमी. पूण अजून तितून तो साखरीचो पोक अजून सारको भरोंक ना. फ्रेंड्स तुमी पळोवंक शकता हांगासर म्हाजे गुलाब जामुन रेडी हा आनी सारखे सॉफ्ट जाल्या. पळोवंक शकता हे मातशें चीट दिल्यार मोडटा. आनी आतां करया आमच्या जेवणाची तयारी. तुमकां खबरूच आसा हांव जेन्ना घरा आसता पळय न्हू तेन्ना रांदपाचो टेकवो म्हाजेच कडेन आसता. कित्याक मम्मीक हांव घरा आसता पळय न्हू तेन्ना रांदपाचें अजिबात मन येना. ताका लागून आयज आमी करया पनीर हाडलेलो आसा आनी ते दिसा स्विगीचेरूच ऑर्डर केल्लो तो पनीर. सो आतां ती रेसिपी बीन हांव शूट करिना कित्याक ऑलरेडी म्हाका लेट जाल्या आनी सडसडीत जेवण करूंक जाय. कित्याक आतां ओमकारूय आयज बेगीन येयला म्हणून बेगीनूच जेवपाक पडटलें. हांगा करता पनीर पळय ही लसूण घेतल्या मिरसांग कांदो टमाट आनी हे पनीर कट करून घेतला. आनी हांगा पालक पनीर करता ताका लागून पालक उकडून घेवन आतां हिची ग्रेवी करून घेता. ते ग्रेवी घातला आनी हांगासर किटली लायला म्हणून तो आवाज येता. आतां घालता पनीर मातशें फ्राय करून काडटा. फ्रेंड्स A few moments later. तर आता वयता आमी हे डॉक्युमेंट्स आहा न्हू ते दिवपाक जाय MLAच्या ऑफिसान. थंय व्हरोन दिता आनी येता. फ्रेंड्स आता हांव येयलेलें शॉपार. तुम्ही पळयलात आसतले मातशें बिजी आसले ताका लागून व्लॉग बीन शूट करपाक मेळना. तरी आसतना हांवें कॅमेरा चालू करून थंय दवरलेलो. तर हांव डॉक्युमेंट्स दिवपाक गेल्लेलें नवोदय थंयसरल्यान येयलें आनी बेश्टेच खाटीर पडलेलें. थंयच न्हिदलें
आणि लिटरली सारखे 10 मिनटां आसतना माझे दोळे उगडले पळयता जाल्यार अलार्म वाजलो त्या टायमार. हरशी हांव अलार्म लायता न्हू, केन्ना मागीर कामान बी बिजी आसले काय मागीर कळना टायम कितलो आलो म्हणून. ताका लागून अलार्म वाजना फुडें उठून पळयता जाल्यार 6 जावपाक 10 मिनटां आनी कामार वचपाचो टायम जाल्लो. ताका लागून म्हटलें आनीक बेगीन ब्लॉग बीन कंटिन्यू करपाक रावूंक ना. हांगात येवन म्हटलें मागीर शॉपार ब्लॉग कंटिन्यू करपाक टायम मेळ्ळो जाल्यार करतलें. तर आतां म्हटलें ब्लॉग कंटिन्यू करया. तर आतां ऑलमोस्ट जालो म्हजो टायम वचपाचो घरा. आनी आयज दीन म्हाका पयलींच सांगलेलें येता आसतना कित्याक की स्वामी कडेन या म्हणून आयज बेरेस्तार न्हू. सो आतां घरा वचोन बी फ्रेश बी जातलें, न्हेसतलें आनी मागीर स्वामी कडेन वयतलें. तर आतां हांगाच्यान पयलीं भायर सरया फ्रेंड्स. ओमकार येता खंय व्हरपाक, ताका हांवें फोन केल्लो. तो येता खंय व्हरपाक. सो चला आतां म्हाजें सगळें कितें आहा पळय तें आयटम घेता, बॉटल बीन, आनी भायर रावता वचोन. ओमकार येयल्या उपरांत मागीर आमी या घरा. चला फ्रेंड्स. A few moments later. तर फ्रेंड्स आतां येयले आमी स्वामी कडेन. आनी आतां ह्या दिसांनी जात्राय बीन स्टार्ट जाता न्हू. आतां फाल्यां परवा परत एक जात्रा आसा मळजायची, थंय वयतली आमी. तर आतां आमी या चला देवळान. तर हो पळयात फ्रेंड्स आमचो शिवोलचो स्वामीचो मठ. अशी एरिया आसा ही जेवपाची एरिया. दनपारचें आनी रातचें जेवण आसता. तर आमी हांगा बसल्या कित्याक आतां आरती चलता आनी तेन्ना पांयां पडपाक दिनात थंय. ताका लागून म्हटलें आरती सोंपल्या उपरांत मागीर वचून पांयां पडटलें, मागीर जेवपाक येतली म्हणून हांगा बसलेली. हो शूट फ्रेंड्स नेहान घेतलेलो हांव पांयां पडपाक गेल्ले तेन्ना. आनी हांगासर पळया डेकोरेशन काय बरें केलां, बेस्ट दिसता सारकें. म्हाजो हो दुसरो बेरेस्तार. दुसऱ्या बेरेस्ताराक कशें तरेन डेकोरेशन केलां पळय. म्हाजे फ्रेंड्स फाटले व्हिडिओ पिक्चर पेंटींग आसा, जे पयल्या बेरेस्ताराचे बीन आहले पळय ते पेंटींग आहा, ते मागीर हांव पोस्ट करता जसो टायम मेळटा पळय तसो. आनी पळयात फ्रेंड्स स्वामीची पालखी. श्री स्वामी समर्थ महाराज की जय.